विजय सरदेसाय फातोड्डे पुरते नेतृत्व करिना, पुराय साश्टीक सांबाळून साश्टीची उदरगत करपाचेर खंय ताणें भर दिला। फातोड्डेचे दायज सांबाळटलोच, त्याच वांगडा साश्टींतली सगळी विकास कामां करतलो म्हूण विजय सांगता। गोंय आनी गोंयकारपण सांबाळून गोंयची उदरगत करपा खातीरच पर्रीकर सरकाराक तेंको दिला। सरकार स्थिर दवरून फातोड्ड्या सयत गोंय मुखार व्हरतलो म्हूण विजय उलयलो। आमकां गोंयची आर्किटेक्चरल हेरिटेज राखूंक जाय, गोंयची नॅचरल हेरिटेज राखूंक जाय। फातोर्डाच्या खातीर नॉर्थ मेन सिवरेज पायपलायन म्हणटा तो एक इशू आहा, हो व्हडलो इशू। हाजेर काल हांवें एक रिव्यू घेतला। Whole pipeline has to be replaced. This is a thing that has to be done on the priority. Two, I believe the biggest priority, even more than a hospital, is the Sosado dump. सदांच आमी उलयतात सोसड्याचेर, पूण कोण सगळे उलयतातूच। सोसड्याचो डंप आसा तो देंवप, बेगीनतल्या बेगीन कसो देंवप, that is a challenge and this is a challenge जी आमी स्विकारूंक जाय। आमचें कामर थंय आहा, कामराच्यान they don't have the wherewithal, but we will have to do it. Third, district hospital. चवथो, बस स्टँड. पांचवें आमी होलसेल फीश मार्केट। हें जें आमी फातोर्डा मतदारसंघ आहा हो एक प्रतीक गोंयकारपणाचो, हो दाखोवंक जाय। कित्याक हांगा हेरिटेज आहा, हांगा सगळे तरेचे लोक आहा, हांगा कॉस्मोपॉलिटन लोक आहा, हांगा गवळी बी आहा, हांगा मुसलमानूय बी आहा, हांगा क्रिस्तांव बामण व्हडली आदली पुर्तुगेज घरांनी रावतात आनी मूळ गोंयकार बारीक घरांनी रावपी मनीस आहा, हांगा नॉन गोवन फ्लॅटान रावपी आहा, गोंयकार घर नाशिल्लेय लोक आहा। सो सगळे तरेचे लोक आहा, तांकां न्याय दिवप आनी एक गोंयकारपणाचो प्रतीक हो मतदारसंघ जावप हो म्हजो टार्गेट आसा। रेडेघाटी वाळपय कदंबाच्या इंजिनाक उजो लागलो। शेनवारा दनपारां सुमार 3 ही घडणूक घडली। बसीत पॅसेंजर नाशिल्ले, फक्त ड्रायव्हर आनी कंडक्टर आशिल्लो। बस वाळपयच्यान वास्को वताली। दिवचलच्यान उजो पालोवपी गाडयेन उजो पालयलो। शॉर्ट सर्किटान हो उजो लागला आसुये असो अदमास। घेवया एक ब्रेक।